चिकोळणा गावांतली कम्युनिदादाची 1,04,000 मिटरा वयर जमीन मिनी इंडिया प्रकल्पाच्या नावाखाला भांडवलदारांक विकपाचो माविन गुदिन्हूचो यत्न आसा असो काँग्रेसीन आरोप केला। सुमार 2.5 कोटी रुपया मोडून गार्डन बांदले आनी डेव्हलप केल्ली ही जमीन मिनी इंडिया प्रकल्पाक दिवपाक सोदता अशेंय काँग्रेसीचें म्हणणें। कम्युनिदादीचे जमनीचेर जांकां कोणाक बंगले बांदून दिल्यात तांचें प्रकरण उक्ताड्यार हाडटले अशी शिटकावणी काँग्रेसीन दिल्या। The management committee of Chikolna is coming out with a resolution for development of garden in survey number 4/1. तांकां फोर्स करतलो तो कोटीचे पैसे स्पेंड कर फॉर अ गार्डन। खंयचे गार्डन हे इतले कोटीचे खबर ना आनी कोणाक ते चिकोलना भगमाडा सारखे काबार करून उडयतलो। आमचे कडेन आनी लिस्ट आसा। As the days pass we will be exposing कोणाक आपणाच्या बायलांक म्हणजे ताचे बरोबर बायलो आसता पळय ते कोणाक जमनी दिल्या, कोणाक बंगले बांदून दिल्या बगमाडाच्या गांवांत कम्युनिदादीचे ते सगळे एक्सपोज करतले। आमचे गरीब लोक आयज जमीन ना, जॉब ना, आपणाचे पोट सांबाळपाक भायर येतात, आमचे सगळे जमनी गेले। This is a major scam of land grab. And as the days passed, we will bring more exposure. आणि मोमीन गुदिनाची कारनामे जी आसा अशी जमनी दिवपाक we will put it in front of the people. I appeal to the management committee and the members of Comunidad of Chikolna. तुमका रिक्वेस्ट करता आणि एडवाइस करता, desist from passing this or ratifying this resolution. You will be held responsible by the people of Goa. अशी जमीन दिवपाक भायल्या लोकांक, all the members of the Comunidad of Chikolna, we are having the list of all the names. You will be solely responsible. गोयचे लोक तुमकां सोडचे ना, माफ करचे ना। हो मिनिस्टर जमीन दिवंक सोदता आपणाच्या ओन स्वाताक, ओन फायद्याक लागून। We will be keeping a watch on 26th of June ह्या म्हयन्यान खंयचे member will be agreeing to give this जमीन to that outsider for mini India project. आता आमचो बाप वसंत नाईक